नमस्कार येवकार. गोवा टुडेत राधिका कामत सातोस्कार. सविस्तर खबरां आनी हेडलायन्स. गोवा स्टार्टअप मॉडेल एक युनिक मॉडेल तो चलतलोच म्हणटा स्टार्टअप 20 एंगेजमेंट ग्रुपाचो मुखेली डॉक्टर चिंतन वैष्णव. गोंयांतले 50% स्टार्टअप हॉस्पिटॅलिटी आनी फूड बेवरेजीस सेक्टरांतले. मोदी सरकाराच्या कार्यकाळात विदेशी पर्यटक जाले दोबरात. गोंयांत होमस्टे सुविधा करात. केंद्र आणि राज्याचो समन्वय जाल्यार पर्यटनात बरी संद म्हणटा मंत्री पियुष गोयल. गोंयच्या उद्देगिकांकडेन चर्चा. ओडिशा बालासोरांत 3 ट्रेनींच्या एक्सिडेंटांत 300 लोक सोंपले. 900 वयर जखमी. रेल्वे मंत्री अश्विनी गोंयांत देंवताच गेलो परत. पावलो ओडिसांत. गोंयांत वंदे भारत ट्रेनीचे उक्तावण धुकल्ले मुखार. सातिरेज नाल्या वयलो आदलो पूल मोडून नवो पूल बांदूंक जाय आशिल्लो म्हणटा पीडब्ल्यूडी मंत्री निलेश काब्राल. पणजे स्मार्ट सिटी एमडी संजिताक घेवन नाल्याचे इन्स्पेक्शन. सोमार सावन राज्यांतली हायस्कुलां सुरू जावपाचे आनी सुटपाच्या वेळेत ट्रॅफिक प्रॉब्लेम. मुख्यमंत्री म्हणटा लोकांनी नेम पाळचो. व्हडलोसो प्रॉब्लेम जावचो ना. बेळगांवा वचपी गोंयकारांक मातशी थाकाय. चोरला महामार्गाचेर रिपेरिंग सुरू. 3 कोटी रुपया खर्च करून 8 किलोमिटराचो रस्तो जाता रिपेर. पावसांत प्रवासाचो प्रश्न जाता सुटावो. गोंय पर्यावरण फिल्म महोत्सव दर वर्सा गोंयांत जावचो. मुख्यमंत्र्याकय तशेंच दिसता म्हणटा पर्यावरण मंत्री निलेश काब्राल. G20च्या फाटभुंयेर दवरिल्ल्या फिल्म महोत्सवाचे उक्तावण. खबरो विस्तारान. गोवा स्टार्टअप मॉडेल हो एक युनिक मॉडेल आसा आनी तो चलतलोच म्हण स्टार्टअप 20 एंगेजमेंट ग्रुपाचो मुखेली डॉक्टर चिंतन वैष्णव उलयलो. भारताच्या G20 अध्यक्षते खाला गोंयांत G20 कार्यकारी गटाची 3री बसका सुरू जाल्या. गोंयांतले 50% स्टार्टअप हॉस्पिटॅलिटी आनी फूड बेवरेजीस सेक्टरांतले आसता. गोंयचे स्टार्टअप हे गोंयचेर केंद्रीत आसात आनी ते चलतलेच म्हण डॉक्टर वैष्णवाक विश्वास. 400 startups for 15.7 lakh people. That is one startup in 4,000 people. 50% of the registered startups in Goa in that data were hospitality, food and beverages sector. Goa is demonstrating to other smaller states as to how this is uniquely a Goa startup ecosystem. You know, they don't really need to go copy somebody else. This is Goa. This is what we do the best. It has to be a Goa-centric model, you know, and it will fly. Nothing to worry. I mean, there's no need for everybody to do AI and robotics and whatever. Yeah. IT मंत्री रोहन खंवटे म्हणटा गोंयांत सी हब संकल्पना मुखार येता. दर्यादेगांचेर हब उबारूंक सरकार वेगवेगळ्यो सुवातो पळयतात. To promote a healthy work-life balance, we are introducing Sea Hub concepts, which will be like a Sea Hub co-working spaces located in the 12 scenic beach locations. These hubs will not only provide a conducive work environment, but also offer the opportunity to rejuvenate and with the natural beauty of our coastal landscape. Imagine you being on the beach in a particular space, a co-working space, where you have enough work to be done, a lot of creative space which is available, and when you want to do your water sports, you do your water sports. When you want to be on a shed, be on a shed, come back and do your work. I think this is something which is going to be very unique, and we are working here towards the concept of building up a story of digital nomads as far as Goa goes. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आणि सिनियर व्हिडिओ जर्नलिस्ट ओमकार फळारी. मोदी सरकाराच्या कार्यकाळात विदेशी पर्यटक दोबरात जाले. गोंयांत होमस्टे सुविधांचेर फोकस केल्यार दर्जेदार पर्यटकां वरवीं येणावळ वाडटली.
गोंय आनी केंद्रीय पर्यटनाचो समन्वय जाल्यार पर्यटनाच्या मळार बरी संद आसा म्हण केंद्रीय उद्देग मंत्री पियुष गोयल उलयलो. ताणें गोंयच्या उद्देजकां कडेन भासाभास केली, तांचे सल्ले आयकले. मंत्र्यान सरकाराचो 9 वर्सांचो कार्यकाळाचो रिपोर्टय मांडलो. Our infrastructure spending has grown only in the last 4 years by 400%, 4 or 5 years. That's the speed of growth. The National Infrastructure Master Plan has projects worth 111 lakh crores that we are working on. India will have world-class infrastructure. In fact, those of you who travel abroad, show me any other place in the world which has airports as good as India. Any country in the world. We are number 1 in the world on airports. Of course, we are the fastest growing large economy. Thanks to all of these initiatives, both in infrastructure, in industry, tourism, our foreign tourist inflow under Modi government has more than doubled. New ideas come up, for example, homestay. I don't know how much it is already exploited, but every home in Goa is a perfect place to develop a homestay. I'll share with you in Kashmir, after removal of 370, Article 370, there's been a huge rush of tourists. I don't know if you saw the number last year. 1,88 lakh tourists went to Jammu Kashmir after peace and tranquility is brought into Kashmir. कार्यावळीत मुख्यमंत्र्यान गोंयांत सुरू आशिल्ल्या कामांचेर उलोवप केले. गोंय खंय गतीशक्तीत हेर राज्यां परस फुडें. पीएम गतीशक्तीचो कार्यक्रम ऑनरेबल PWD रोड एंड ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर नितीन गडकरीजी अनाउन्स जाल्या उपरांत म्हणजे एका म्हयन्याच्या भितर गोंयांत आयले आनी पयलो कार्यक्रम ह्याच हॉलान हांगासरूच आमी नितीन गडकरीच्या बरोबर घेतलेलो. आनी एक्चुअल गतीशक्ती कितें हें तांच्यांनी फक्त एक्सप्लेन केल्लें. बट आज आमी प्राऊडली सांगता गतीशक्तीच्या बाबतीत सगळ्यात ॲडव्हान्स जर कोणी काम केलं आसत जाल्यार ते गोंय राज्यांत केलां. आनी प्राऊड ऑल ऑफिसर्स म्हणजे दे हॅव टू कनेक्ट डिफरंट म्हणजे जे आमकां कनेक्टिविटी आमी डिफरंट सॅक्टर्स जी करपाक जाय आशिल्ली इन्क्लुडींग द एड्युकेशनल सॅक्टर गतीशक्ती प्लॅटफॉर्माचो आमी खूब बरो यूज PM गतीशक्ती प्लॅटफॉर्माचो करता. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार आनी ओमकार फळारी. ओडिशा बालासोरांत 3 रेल्वेंच्या भिरांकूळ एक्सिडेंटांत 300 लोक सोंपले जाल्यार 900 वयर लोक जखमी जाले. रेस्क्यू ऑपरेशन सोंपलें. केंद्र सरकारान सोंपिल्ल्यांच्या फामिलीक 10 लाखांची, गंभीर जखमीक 2 लाखांची, किरकोळ जखमीक 50,000ची मजत जाहीर केल्या. एक्सिडेंट कसो जालो ताची चवकशी चल्ल्या. मजगती मडगांव ते मुंबय वंदे भारत ट्रेनीचे उक्तावण अनिश्चित काळा खातीर फुडें धुकल्ले. बेगीनूच नवी तारीख जाहीर जातली. सांतिनेज नाल्या वयलो आदलो पूल मोडून नवो पूल बांदूंक जाय आशिल्लो. आतां जालें तें जालें. परिस्थिती जाग्यार घालूंक जाय म्हण PWD मंत्री काब्राल उलयलो. पुलापोंदची माती काडप चालू आसा. नगरसेवक फुर्ताद आनी वावुरपी दत्तप्रसादान ह्या मातयेक लागून लागसरच्या वाठारांत पावसांत बुट्टी मारतली म्हण शिटकावणी दिल्ली. सांतिनेज नाल्यार अतिक्रमण जालां. PWD आपली सुवात क्लियर करतली म्हण काब्रालान स्पश्ट सांगलां. ताणें स्मार्ट सिटी MD संजिताक घेवन सांतिनेज नाल्याचें इन्स्पेक्शन केलें. सांतिनेज नाल्यार पोरनो पूल मोडून नवो बांदूंक जाय आशिल्लो म्हूण PWD मंत्री काब्राल उलयलो. ह्या पुला पोंदा मातयेचो भराव आसा. पुलाकूय माती आसा. ताका लागून पावसांत ह्या वाठारांत बुट्टी मारतली. लोकांच्या घरांत सिवेजीचें उदक पावतलें म्हूण थळावो नगरसेवक सुरेंद्र फुर्ताद आनी वावुरपी दत्तप्रसाद नायकान शिटकावणी दिल्ली. पावस तेंकलो तसो पणजेंतली कामां गुटलावपाची ताकती. तातूंत सांतिनेज नालो क्लियर करपाकूय ताकती. PWD मंत्री निलेश काब्रालान नाल्याचें थंयच्या रस्त्याचें इन्स्पेक्शन केलें. माती खंय बेगीनूच काडून जातली. ब्रिज एक्चुअली कलवर्ट ओरिजिनल कलवर्ट मोडून न्यू कलवर्ट बांदपाक लागलो आनी आतां इतले त्रास पळय लेबर डे नायट काम करता ते कोणची माती काडपाक उदक फुगोवन उरला फाटल्यान. त्याने ते सॉर्ट आउट करता तेका आतां काय करूं शकना. म्हजे पयलीं जाल्लें काम केलें रॉंग केलें ना रॉंग डिझायन एक इंजिनियर टेक्निकलिटी जी आसा डिझायन आपणाचे हितू करता. जेन्ना तेणें केल्ले हे इतले त्रास जातले आमकां खबर नाशिल्ले. तेणें आतां जालें तें जालें ताका कितें करपाचें आतां करता. सो केन्ना म्हणल्यार कंप्लीट जातलो हें सगळें जे भायलें काम आसा जे माती काडटलें अशें तेमी इन्स्ट्रक्शन दिलें की माती काडची म्हणून 3 दिसांनी जातली खबर.
सांतिनेज नाल्यार अतिक्रमण PWD नाल्यावेली आपली सुवात क्लियर करतलीच. लोक आमकां ब्लेम करता. एनक्रोचमेंट नालाचे आहा तांकां नाला बांदपाक मेळना, उदक जे आसा ते सोडपाक मेळना. लोकांनी एनक्रोचमेंट केला. हांव आतां CMाकूय सांगतलो, कलेक्टराकूय सांगतलो आनी कन्सर्न MLA कोण आहा तांकांय सांगतलो. एनक्रोचमेंट नालाचेर एनक्रोचमेंट कित्याचे लोक आमकां गाडी कित्याक मारपाक जाय? सो एनक्रोचमेंट काडपाकूच जाय. आय एम व्हेरी फर्म ऑन माय डिसिजन. PWD जाग्यार आहा तर हांव काडटलोच. कित्याक आतां पळय रस्त्या सायडीन जर नाला कॅनल बांदल्या, आतां उदक जर फुडें वचपाक सोदना तांकां पांयां पडोंक पडटा उदक सोडपाक. हें कशें हें कोणें सांगलां? आनी खंयचो रिलिजियस स्ट्रक्चर तेजे वयर काडटा आनी आपणाचें घर फाटल्यान करता, अशें जायना न्ही. सो तुमकां आनीकूय इन्स्ट्रक्शन शीतला कडेन कसलें काम आसा कंप्लीट करूंक जाय ते कितें? ते शीतलाची जी आसा जेन्ना ते HD पायपलायन घालताले ती जी कनेक्शन आहलें सुरेजी ओल्ड तें मोडलेलें आसा. सो तांकां आमी ते पंपांक 2 स्टेशनाचेर पंपींग करता. एक डॉन बॉस्को आनी एक बाटले. सो ती आख्खी सुरेश थंय येवन ते हांगाच्यान येता. सो ताका आमी ताका टायम दिला 10 ते 8 परवा. लोकांक कांय इफेक्ट जावचो ना ताका. सो ते बंद करतरी ताका काम करपाचो टायम आमी दिला आनी ही हॅज टू कंप्लीट दॅट पायप जे फुटला पळय कनेक्ट करता. प्रुडंटा खातीर शिरीष कुंकळकार. सोमार सावन राज्यांतली हायस्कुलां सुरू. चडशा हायस्कुलांनी ट्रॅफिके विशीं नियाळ घेतला. भुरगीं पालक हायस्कुलाच्या तयारेक लागल्यात. 2 म्हयन्यांच्या सुटये उपरांत नव्या शिक्षणीक वर्साक सुरवात करतना मोठ्या शारांनी हायस्कुलां सुरू जावपाच्या आनी सुटपाच्या वेळेत मेजर ट्रॅफिक जॅम जावंक शकता. ताजेर मुख्यमंत्री म्हणटा लोकांनी ट्रॅफिक नेम पाळ्यार व्हडलोसो प्रॉब्लेम जावचो ना. सोमार सावन गोंयांतली हायस्कुलां सुरू. हायस्कुलां सुरू जावपाचे आनी सुटपाचे वेळार शारांनी ट्रॅफिक प्रॉब्लेम जाता. ताचेर मुख्यमंत्री म्हणटा लोकांनी नेम पाळचो, व्हडलोसो प्रॉब्लेम जावचो ना. 5 तारखेच्यान शाळा सुरवात जाता ते ट्राफीक आनी सगळ्या लोकांनी फॉलो करपाक जाय. ते जर केलें आसत जाल्यार व्हडलो प्रॉब्लेम जावचो ना. प्रुडंटा खातीर सिद्धार्थ कांबळी. बेळगांवा वचपी गोंयकारांक मातशी थाकाय. चोर्ला महामार्गाचें दुरुस्ती काम सुरू जालां. कॉन्ट्रॅक्टर सांगता ते प्रमाण 3 कोटी रुपया खर्च करून 8 किलोमिटराचो रस्तो रिपेर करता. जांबोटी ते कणकुंबी रस्तो सामकोच पेड्ड्यार जाल्ल्यान बेळगांव पावपाक 45 मिनटां मायज लागताली म्हण लोकांची कागाळ. पावसांत कसो प्रवास करपाचो हो मोठो प्रश्न आशिल्लो तो सुटावो जाता. चोर्लाच्यान लुईस रॉड्रिक्साचो रिपोर्ट. घेवया कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. Anant Lakshmi and Son Ventures Private Limited presents its first startup project, Samruddhi Shridi Colony, a 21 independent 4 BHK bungalows. Call us today for booking and more inquiries. गोंय पर्यावरण फिल्म महोत्सव दर वर्सा गोंयांत जावचो मुख्यमंत्र्याकय तशेंच दिसता पण पर्यावरण मंत्री निलेश काब्राल उलयलो. मॅकिनीज पॅलेसींत गोंयच्या पयल्या गोंय पर्यावरण फिल्म महोत्सवाचें उक्तावण जालें. G20 बसकेच्या फाटभुंयेर तशेंच पर्यावरण दिसाच्या निमतान हो महोत्सव दवरला. हो महोत्सव दर वर्सा दवरल्यार गोंयच्या तशेंच देशाच्या भावी पिळगेक बरी संद मेळटली अशेंय काब्राल उलयलो. गोंयचो पयलो गोंय पर्यावरण फिल्म महोत्सव माकिनेज पॅलेसींत सुरू. महोत्सवात 50 फिल्मांचें स्क्रिनींग दवरला. सोमार मेरेन महोत्सव. गोंयांत दर वर्सा हो महोत्सव जावचो म्हूण पर्यावरण मंत्री काब्राल उलयलो. It is the first one this year, and I'm sure with the help of all the G20 countries, including India and Goan filmmakers, we want to make this an annual event so that Honorable Dr. Pramod Sawant, who is the Chief Minister, has expressed his desire to, when I spoke to him, that this has to be an annual event in not only finding good films to be watched, but also for the young filmmakers of Goa and India, where maybe we will have something for them in line to bring in good films, so that the youngsters today, who is the future of this state and the country, who can make a difference in the society, can be looked on and can be seen as a future generation who will make an impact on the lives of the people who try, because everybody is not the same focus.
प्रुडंटा खातीर चेतन गवस. नामनेचो साहित्यीक अरविंद भाटीकाराच्या संघर्ष कादंबरीचे लोकार्पण जालें. कार्यावळीक उद्देगीक अवधूत तिमलो मुखेल सोयरे जाल्यार अनिल खंवटो मानाचे सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्ले. कार्यावळ अध्यक्ष आदोगाद उदय भेंब्रे आनी दोतोर किरण बुडकुले कादंबरीचेर उलोवप केलें. संघर्ष कादंबरीत गोंयच्या समाजाक सतावपी ज्वलंत प्रश्नांचेर लेखन केलां. हेर लेखकांनी वर्तमान स्थितीचेर आनी समाजाक उपेग पडपी लेखन करचें म्हूण लेखक अरविंद भाटीकाराचो उलो. ही दुसरी कादंबरी म्हजी आसा ती करंट विशयाचेर आसा आनी साहित्याचो आनी एक्च्युअल लायफाचो कितें संबंद आसत जाल्यार तातूंत ह्या साहित्याक लागून कितेंय तरी सुदारणा जावपाक शकता. अशेंच जे कोण बरयतात तांणी बी अशेंच एक करंट विशयांचेर बरोवन साहित्य चड लोकांक उपयोगी पडचें ह्या उद्दिश्टान बरोवचें. अरविंद भाटीकारान आपल्या लेखनांतल्यान समाज नितळ करपाचेर पावल मारला म्हूण उद्देजक अवधूत तिमलोन तुस्त केली. हिलरी म्हणटा ताणें एव्हरेस्टाचेर पांय घालो. ताका कोणी विचारलें खंय तूं थंय चडपाक कित्याक गेलो. वाय डीड यू क्लायंब एव्हरेस्ट. तर ताणें म्हणलें बिकॉज इट इज देर. म्हणजे तो पर्वत आसपा जाय मागीर तुजी हें प्रवास सुरू जाता. तर जेन्ना कादंबरी बरयता आनी मुखार कितें विचार मांडटा म्हणजे तुका एक डेस्टिनेशन आसा. तें अरविंद बाबा डेस्टिनेशन कितें की गोंयची सोसायटी गोंय कशें बरें कर. पण म्हाका दिसता की ह्या पुस्तकाचो ताणें ज्या तरेन उलयलां न्ही ताजे अनुवाद जावंक जाय. इंग्लिशीन अनुवाद जावंक जाय म्हणजे हें जगार सगळे कडेन पावूंक जाय. आनी हें उलोवपा खातीर जर कितें करपा खातीर जर कितें वाटभर म्हजो लागलो तर हांव जरूर करतलो. मुखपृश्ठ पळयतरीच आमच्या लक्षान एक येता की जाणें म्हणचेच लताबायन हें कन्सीव केलें आनी जाणी तांकां हातूर आधार दिलो. तांणी 2 गजाली एकठांय हाडल्यो. एक चूड आनी दुसरो चुडो. तुमी पळयलां की ती फक्त कांकणां न्हय ती 5व्या रंगाची. ताका तुमी जाय ते मागीर सिंबॉलीक सिग्निफिकन्स लावंक शकतात. प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी. घर संसार सांबाळपाच्या बायलेच्या कळाशे विशीं दुबाव ना. बरोबर ती स्वताची वळखय करूंक शकता हेंवूय खरें. कितल्योश्योच बायलो आज आत्मनिर्भर भारताक हातबोट लायतना स्वयंपूर्ण गोंयच्या मार्गार आसात. ट्रेंडी आंत्रप्रेन्योरांचे स्वामिनी माळीत आयची अपर्णा पाटील. ती वास्कोत आमी गुरमी आर्टिस्ट म्हण फामाद. आमी गुरमी म्हळ्यार हुला पासून तयार केल्ली वेगवेगळी खेळणी आनी सॉफ्ट टॉयज. गोंयांत अशे आर्टिस्ट खूबच कमी. सो आयच्या ह्या स्वामिनी कार्यावळीन आमी शिकतली अमी गुरुमी. येस, आय एम ऑल्सो न्यू टू दीस टर्म. पण आमची ही मदत करपा खातीर आमच्या बरोबर स्वामिनी आसा अपर्णा पाटील. अपर्णा, वेलकम टू आवर सिरीज. फर्स्ट ऑफ ऑल वी शेअर अ कॉमन नेम आय वूड लाईक टू से. And we know you for amigurumi. So just tell us what it is. Amigurumi is basically a Japanese form of crochet. It generally means doll making. So how did you come up with this concept? Because of wool, we are usually like, toran, then tablecloth, ashe olkhata. So how did you come up with this thought? Actually, I started crocheting only in the last 10 years. Before that, I was working for a long time. And my mother always wanted me to learn crochet. So basically after she passed away, I decided, maybe I should actually learn crochet because it was her wish for me to learn. A self-taught process of looking at those videos and learning. I taught myself to make these toys. So that was how it actually began. It was not nothing planned. It was just something that just happened over a period of time, and I started making these toys. Okay.
Aparna, I can see a goddess also here, Ambabai, Kolhapurchi Ambabai, and this also I have seen Sai Baba made by you, which is of woolen. So, what is the response that you have been getting from Goan market? Well, the response is very good. Everybody is very appreciative of the handmade stuff because people are really, done with all these China-made stuff, and especially most of these toys are very unsafe for like little children. You are rocking on social media, I must say, with your toys. So, what is the future plans? Future plans, I don't know. Maybe someday, if I can, maybe have a small store of my own. I've been doing this business now for quite a long time. So it is always said that, you should share the knowledge, you should share the skills. So do you have any plans or do you conduct any workshop or classes for children? I had actually in the past conducted a few workshops and I had taken classes as well. But then yes, I'm like, if anybody approaches me and they want to learn crochet, I'm more than happy to teach them. So ही actually आमच्या बरोबर एक स्वामिनी अपर्णा पाटील तिने आमकां वुलनाचे अशे क्यूटशे टॉयज करपाक दाखयल्ले आसा. साहिल मांद्रेकरा बरोबर अपर्णा बडिगर प्रुडंटा खातीर. स्टेलर्स हायर सेकंडरी स्कूल ऑफ एक्सलन्सान बरो रिजल्ट दिवपाची परंपरा कायम दवरल्या. अंदू स्टेलर्साचे विद्यार्थी वैष्णवी पोतेकरान 12वी सायन्सांत राज्यांत टॉप केले. वैष्णवीक विज्ञान शाखेंत 96% मार्क मेळ्ळे. फिजिक्स, बायोलॉजी आणि इंग्लिशीत टॉप करपी वैष्णवीची प्रिन्सिपल योगेंद्र सिंग सिकरवारान तुस्त केली. I am Vaishnavi Viraj Potekar, student of Stella Higher Secondary School of Excellence. I have topped the Goa Board HSSC Science 2023 exams and I feel very happy that my hard work has paid off. The teachers at Stellar Academy are really good at their respective subjects. They are always available whenever you have doubts and you can approach them anytime. In fact, earlier I was studying at another coaching and I am very happy that I chose to shift to Stellar Higher Secondary School for my 12th standard. Following my success, even my brother has chosen to do his 12th standard in Stellar. You are not only prepared for competitive exams but also for boards. It is a balanced preparation in which equal importance is given to board exams as well as competitive exams. I am pleased to inform you that our student Vaishnavi Potekar of Stellar Higher Secondary School of Excellence has secured 97% and got the first position in merit list of Goa State HSSC exam. Other than Vaishnavi, our student Tushar Jain, our student Aditya Chaube and Parth Mundra, they have secured more than 99 percentile in JEE Main exam. Along with them, in total 17 students have got more than 90 percentile in JEE Main exam this year. If we talk about board result, 18 students from Stellar School Integrated Program has got more than 90% of result in 12th science exam. Apart from that, from Stellar Academy, 16 students have got more than 90% of result. वेळसांव पाळे तळी उसपून सारखी करपाचें काम परत सुरू. कांय दिसां फाटीं तळे डिसिल्टिंग करूंक संबंदीत खात्यान JCP धाडिल्ली. मात काम सारखें जावंक ना म्हण पाळे तळे शेतकार संघटनेन थळावो आमदार वाजाच्या नजरेक हाडून दिल्या उपरांत ताणें परत JCB धाडूंक सांगली. आतां काम परत सुरू. 22 वर्सां उपरांत तळयेक संजीवनी दिवपाचें काम चल्लां म्हण संघटना सांगता. आतां हे आमगे पाली तोडे सगळे लोक जाणा कितले बरें कितले नुस्तें हिंग मेळटा. एका 20-22 वर्सां जालीं एका कोणें हात दिको लागूं ना. तें वयर पुरोन न्हू तितून तें सारकें ग्रावंड लेवल जावपा पावलेलें. हिंगा गणपती तितून विश्वासन करताय तेय तांकांय तें बुरोवपा मेळना वयर सोताले. आतां आमी उरलेली माती काडून ती मातशें पोंदा घालपाक आमी हें करताय. थोडे दीस फाटीं आमचे MLA सरान हिंगा JCB धाडलेले आमकां ते आमची हे डिसिल्टिंग करपाक थोडे. तो मातशें थोडे काम ताणें केलें आनी तो JCB घेवन गेलो
पूण ते सराचे मतींक वचोंक ना आनी आमचेय मतींक वचोंक ना. लोक बेश्टो उलोवपाक लागलो की हे कितें केलां माती मातशें थोडी काडल्या आनी कितें म्हणून. जेन्ना आमी सरा सांगलें सर अशें शां इन्स्पेक्शन तूं मातशें यो आनी पळय. सरान येवन तें इन्स्पेक्शन करून ना ताबडतोब तो म्हणपाक लागलो हें बरें जालें ना तेंगेलें काम. सो काल पावस पडलो हिंगा सकाळीं. सो सरान ज्या WRD फोन केलो आनी तें सांगलें हें मातशें काम कंप्लीट करय म्हणून. आयज हिंगा परतून आमकां दिश्टी पडटा एक जें काम अर्दें उरलेलें तें आतां JCB हांगा चालू आहा आनी तें काम आमकां चालू जावन आनी थोड्या दिसांनी हें काम कंप्लीट जातलें म्हणून आमकां विश्वास आसा. गोंयांत व्हडा पुनव मोठ्या उमेदीन जाली. ह्या पुनवेक ज्येष्ठ पुनवूय म्हणटात. सवाशिणी वडाची पुजा करतात. घोवाक दीर्घ आयुष्य मेळचें, बरें आरोग्य मेळचें, प्रत्येक जल्मात होच घरकार मेळचो म्हण वडाक प्रदक्षिणा घालून पुजा करतात. वडाची ताळी घरांत हाडून सिजनल फळफळावळीन पुजपाची पद्दत कांय घराण्यांनी आसा. पळयात वट सावित्रींची वडा पुनव. म्हजें नांव रिमा शेटये पणजेच्यान. आयज वटपौर्णिमेचो दीस आसा. तुमकां सगळ्यांक हांव वटपौर्णिमेच्या वतीन आनी बायलांक सगळ्यांक हांव वटपौर्णिमेच्यो शुभेच्छा दिता. आयज वटपौर्णिमा आसल्या कारणान आमी आयज कालच्यान आमी ताची तयारी करता, बाजारान वता, सामान हाडटा आनी आयज सगळीं सकाळच्यान उठून सगळें उत्सवाचें घरान वातावरण आसा आनी आमी आयज हांगा खूब वर्सां जालीं आमी हांगा म्हजें लग्न जालां तेन्नाच्यान आमी हांगा येता आनी हांगा आमी वटपौर्णिमा सण साजरो करता. खबरो इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाक फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर ॲप, फेसबूक, पॉडकास्ट, टाटा स्काय ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ. गर्देच्या सुवातींनी मास्क वापरात. कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.